हाय फ्रेंड्स, हांव अंतरी तिमायना. पुलीस वाती तुमकां सगळ्यांक लंडन असल्या म्हजे गोंयचे भाव भयणां माई मोगाचो नमस्कार. तुमी जाणा देवान आमकां सगळ्यांक गुण दिला आनी एक गुणा उदेशी आमी बरी फामाद जाल्या. तेच भाशेन ह्या पालकाचेर बरी एक्टिंग करून बरी कॉमेडी करून दुसऱ्यांक पोटभर हांसयलेलो तुमचो तसोच म्हजे आवडीचो दुसरो आनी कोणच न्हय, कॉमेडियन रिचर्ड कुलासो. रिचर्डान आपले बरे बरे 3 शो दाखयले. लंडनच्या शहरात तुम्ही ताचे 2 तियात्र आधीच फुडें हाऊसफुल केले. तियात्र वाटकी सोऱ्याची तिकेट मोडण्याची, गोक्या वता जुगार, भायर जाता फुगार. आनी तीच भाशेन आतां आपलो तिसरो तियात्र घेवन येता लंडनच्या शहरात. तियात्राचें नांव मायचे करून घोटोन सासू माय खावयता मोटोन. शो जातले लंडनच्या शहरात ये पोरी 9 तारखेक 6:30 वरांचेर Alperton community hall, Wembley, postcode HA04JE. तीच भाशेन तुमी जाणा सदांचीच भाशेन आमचे शो जाताले सावथ हॉल, फादरस्टोन ह्या हॉलांत. कांय कारणाक लागून आमकां त्या हॉलांत करूंक मेळना अशें म्हणून सांगून कोडीत करूंक लायला आमचो ऑर्गनायझर जो वालेंत हाणी. आतां ते शो जातले 11 तारखेर 2 शो आसतले, 2:30 and 6:30. Spring West Academy, Falcon, postcode TW137EF. आनी तीच भाशेन 13 तारखेर शो जातलो मेगा हॉल, स्विंडन, 6:30. आनी तेच भाशेन 31 ऑगस्ट शो जातलो स्कॉटलँड. ताची सगळी डिटेल्स तुमकां स्क्रिनीचेर पळोवंक मेळटली. आनी तुमकां एक खुशालकायेची खबर, आनी ती म्हटल्यार पुलीस पाव बोरी काकरा म्हणून नांव जोडलेलो तो दुसरो आनी कोणच न्हय, फादर ऍशली करोया. फादर ऍशली करोया पुलीस पावल येता लंडनच्या शहरात तुमची कारसांची खावंक. तो जावन आसा सोर्गीस कॉमेडियन सॅलूनचो भावाचो चेहरो. सो मागता ह्या तियात्रांत तुमकां बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरें म्युजीक आनी तीच बरी बरी खातरां आयकूंक मेळटली. सो आदीच फुडें तो मोग तुमी रिचर्डाक दिला तोच मोग तुमी परत रिचर्डाच्या हे शोवाक दितली म्हणून आमी आदीच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. So guys, do come and watch comedy Richard super hit तियात्र मायची करून गोटोन सासू माय खावयता मोटोन. Love you.